सांगेतील संगमेश्वर तीर्थक्षेत्रावर अस्थि विसर्जनासाठी योग्य जागा निश्चित करून त्या ठिकाणी फलक लावण्याचा निर्णय देवस्थान समितीने घेतला आहे। आता तुमका हांगा अस्थि विसर्जन हांगा भी वेगळे जाय झाले अवश्य करपाचे करपाचेच कारण की हांगा आमगेलो शंकर शंभू शंभू आसा सो तुमका दिसता की थंय आसा आणि हांगा आसा कोणा दिसता की आपण तीर्थक्षेत्रा येऊन हांगा पण तोच फाटो हांगा आयला हे बी तुमका हांव सांगपाक सोदता आणि थंय एक प्लॅटफॉर्म जातले ह्यो सगळ्यो विधी करपा लागून कारण की तो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 7 लाखाचेर आसा पूण तुमकां सांगपाक सोदता की कमिटीची कितें आसा तुमी स्मशानभूमीची उलयतात आमगेले आतां रेगुलर जाता तितली शॉर्ट टर्मा भितर मिटींग जावपाचा धर्माबाब कोणाक सजेशन दिवपाक अवश्य दिवचे सजेशन कितें आसा तुवें आतां म्हणलें की आमगेलो स्मशानभूमी पांय पडटा कितें तरी करा म्हूण पूण तुका आनी कितें सजेशन दिवपाचें आसा कारण की थंय स्मशान प्लॅटफॉर्म एक बरें पेदाद प्लॅटफॉर्म जावपा आसा जे रितून तुमी विधी करपाक शकता आनी तुगेली हस्ती थंय विसर्जन करपाक शकता आतां मुद्दे येता हांगा सेकंड स्मशान हे सोडपाचे म्हणून हस्ती कितें व्हडले हाड हाडून सोडनात ते येदे कुसकूट हाडून सोडटात जे हांवें आयकलां जे म्हाजे नॉलेज कळ्ळें न्ही हांव तुमचे लागीं मागतां की ती हांगा सोडप काय देवळा फाटल्यान सोडप हे तुमची डिसिजन आसा कारण की कशें आसा फाटल्यान आतां जर आमी ते देवळा फाटल्यान म्हणून सोडपाचें म्हणून ठरयलें जाल्यार ते बी डिसिजन घेवपाक जाय की देवळा फाटल्यानूच वचून बायलांनी हांगा कोण येतात तेंच्यानी कपडे धुवपाक जाय देवळा थंय येयले जाल्यार कपडे धुवून ते देवाचेर वता थंय कसली घाण कितें देवाचेर वता तें नाका स्वदेशाली म्हाका मान्य स्मशानभुमीची राख शंभूक आवडटा सगळे बरोबर तेजे बरोबर ही बी घाण तेजेर वता ते बी तितलेंच मान्य आसा बरोबर कपड्याची जी बायलां कितें कपडे घेवन येतात कितें म्हण बायलांचे म्हणना दादल्यांचे कसलीय घाण असू शकता म्हणटकीर हांव कितें म्हणटा की दिपक भाईंचे सांगलां कितें जाग्याचे तुवें आतां म्हणलें पळय थंय ते जातले म्हणून हे दोन न्हंयी मेळटात संगम जाता म्हणून हांगा सोडटा ते बी उलयले हांव तीर्थक्षेत्र हे महत्व वेगळें आसा म्हणून लोक हांगा हाडपाक सोदता म्हणून तारी जबाबदार घेतलो बाबा एक खंय स्थान जे करपाचे फाल्या लोकांचे दोष दिवपा जायना कितें तेणें थंय उडयलें थंय उडयलें एक जागो फिक्स करात कसो कित्याक लोकांचो अन्याय करपा ना येयले हस्ती उडयले आसतात म्हणून त्याच जाग्यार मुन्सिपाल्टीन बोर्ड लावपाचो आनी ते हस्ती खंय सोडपाच्यो आनी कितें करपाच्यो ह्यो तुमी पूर्ण करता जाल्यार करात आज गांवच्या लोकां बरोबर मिटींग घेतली कडेन आसा आनी गांवच्या लोकांचे सगळे सहकार्यान गांवच्या लोकांनी एकमतान थारायले कडेन आसा की हांगा अस्थी विसर्जन करचें पूण कशें आसा की हांगा लोक भुरगीं येतात भुरगीं न्हातात तशेंच बायलांक कपडे मळटात हांगा वेगळी जागा हे अस्थी विसर्जन करपा खातीर प्रोवायड केल्ले कडेन आसात आनी सगळ्यांचे एकमतान हांगा अस्थी विसर्जन सांगेत संगमेश्वराच्या तीर्थ त्रिवेणी संगमाचेर जावचें हे सगळें सांगेच्या कुटीवाडा बाजारवाडा आनी सगळे सांगे ग्रामस्थाचे एक सगळ्यांनी अन अपोज असो ठराव घेतिल्ले कडेन आसा एकमतान ठराव घेतिल्ले कडेन आसा कमिटी म्हणून कितें किंवा नगरपालिका म्हणून तुम्ही बोर्ड बी कितें लायतले हांगा आतां नगरपालिका म्हणून ते आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करतले आमी एज अ संगमेश्वर देवस्थान कमिटी आनी आमी हांगा कितें कितें जाय पळय ते आमी नगरपालिकेकच सुचोवणी करतले आनी ताचे मार्फत आमी बोर्ड बीन सगळे लायतले हो हांगा अंदाजून ती कारभार जातलो तेजेर तुमचो कंट्रोल आसतलो आतां हय आमचो एज अ संगमेश्वर देवस्थान कमिटी आमी हाजेर नियंत्रण करतले आमी आतां बोर्ड आमचें नांव फाल्यां कोण पळय रिस्पोन्सिबिलिटी घेतले तांचे हांवें नंबर वगैरे कमिटीचे नांवां बीन दवरले आनी तांकां कोणे सोबत आयले हांगा जाल्यार तांकां संपर्क सादून आमी तांकां वेवस्थीतपणे नीट रितीन अस्थी विसर्जन करपा खातीर हें करतले हांगा पूण कशें आसा एश जी आसा ती हांगा हें करपाक विसर्जन करपाक दिवची ना आमी फक्त अस्थी विसर्जन करपाक दितले संगमेश्वराचेर खंय तरी अस्थी विसर्जन करताना बारीक हाडगाड उडयताले हेजी इश्यू केल्लो इन गोवा तेजे नंतर तुमी डिसिजन घेतले आसा आयज काउन्सील बॉडी आसतले किंवा तुमचे तुमचो मिस्टर बी हांगा देवस्थान अध्यक्ष आसा आतां कितें डिसिजन जाल्ले आसा फाटल्या आमच्या मिटींगेक अशेंच जाल्लें की आमी लोकांचो इश्यू आशिल्लो की हांगा अस्थी विसर्जन जाता आनी काही लोकांक जे कपडे उमळपाक येता तांकां त्रास जाता म्हणून आनी ते प्रमाणे आमी डिसिजन घेतलेले की हांगा आमी जागाय आयडेंटिफाय केल्लो
बट अशे मागीर पळोवन आयले की लोकांचो अपोज आसा म्हणून आनी त्याच कारणा खातीर हांवें आज म्हज्या वाड्यांच्या वाड्याच्या लोकांक तशेंच सांग्या वयल्या लोकांक हांगा आपयल्लें आनी मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेंतल्यान कळ्ळें की सगळ्यांक सहमत आसा की हांगाच विसर्जन जावचें आनी सगळ्यांचें एकमत आशिल्लें की हांगा विसर्जन जातलें आनी लोकांनी आनी आमी जागा आयडेंटिफाय केला आनी त्याच भशेन आमी हांगा हे दोन दिसां भितर हांगा अस्थी विसर्जनाचो बोडूय लायतली. जागा आयडेंटिफाय केल्लो आसा पूण ह्या संगमेश्वर तिर्थार तुमी आनी कितें अशें ब्युटिफिकेशन आमी कितें हात घातलो आसा? हय, आमी लास्ट टायम मिटींगेक हांवें ते रेजोल्युशन घेतिल्ले कडेन आसा की येणाऱ्या काळांत जे डेवलॉपमेंट फंड्स येतले ते डेवलॉपमेंट फंड्स आमी युटिलायज करतले आनी हांगा ब्युटिफिकेशन संगमेश्वर ब्युटिफिकेशन जातलें आनी तशेंच आमचे मिनिस्टर तशेंच आमचे MLA सर सुभाष फळदेसाय हांचो सहकार्यान आमी हें काम बेगीचे बेगीन करतले आनी येणाऱ्या दोन वर्सां भितर हांगा बऱ्यान बरो आमकां संगमेश्वर पांटो पळोवपाक मेळटलो. संगम हांगा आमी संगमेश्वराची न्यूज जी आसा इन गोवान हांगा फ्लॅश केल्या नंतर एक मोठो गाजावाजा जालो. हांगा खंय तरी तुमच्या काउन्सील मिटींगेक सुद्दां तेजी चर्चा जाली की हांगा कशे पद्दतीन अस्थ विसर्जन करता आनी ती हाडां जी आसा ती अस्तव्यस्त उडयता म्हण. हेजे नंतर तुमचे आयज डिसिजन कितें जालां स्थानीक लोकांचे आनी तुमी काउन्सील दोग जाण? हय, उदय बाब हो वॉर्ड आसा पळय, हो जो संगमेश्वराचो तीर आसा पळय, तो वॉर्ड नंबर 9 पडटा. सो ताजी जी काउन्सिलर आसा बाय श्वेता नायक तारी, कळ्ळें तुका न्ही? सो आमची पयली रिसंटली एक मिटींग जाली, तेतूंत भितर तुवें जशें म्हणलें तुमी कवरअप केल्लें, तुमीच कवरअप केल्लें आनी तेजेर तो इश्यू जावन मातसो, कारण की कितें गोश्ट जाता ती बऱ्या लागुनूच जाता. सो तुजो एफर्ट्स म्हणया, कळ्ळें तुका न्ही? जाका लागून हो आज एक अशें बरें स्ट्रोंग आनी फर्म डिसिजन घेवपाक मेळ्ळें की हांगा हस्ती विसर्जन जावपाचें. हें डिसिजन आमी काउन्सिलरान नाल्यार तेणें नाल्यार हांव लागींचो 8 वॉर्डांतलो म्हणून हांवें डिसिजन घेतलें. ह्या वाठारांतली लोकांनी समस्त लोकांनी हांगा एक जावन डिसिजन घेतिल्लें आसा की हांगा हस्ती विसर्जन जावचें म्हणून. आनी बींग हॅज अ काउन्सिलर लोकां बरोबर रावप, लोकांची मनां राखप, लोकांचें मत मानप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा आनी आमी ते दोगांय काउन्सिलरांनी हें मान्य केल्लें आसा की बाबा तुमचें मत मान्य करतात आनी हांगा हस्ती विसर्जनाचें आमी मान्य करतात. जाल्यार हस्ती विसर्जन आतां खंय जावचें? कारण की सांग्या वयले जे लोक आसात तांकां हस्ती खंय विसर्जन करप हें तांकां खबर आसा, पूण जेन्ना भायलो लोक कोणी येता, जेन्ना जांकां दिसता की आपली हस्ती विसर्जन हांगच्या ह्या संगमेश्वराची तिरार जावचें जाल्यार तो ताका कांय खबर नासता. म्हणून ताणें तें वेवस्थीत रितीन करचें, त्या पर्टिकुलर जाग्यार वचून करचें म्हणून हांगा एक बोर्ड लागतलो मुन्सिपाल्टी थ्रू, कळ्ळें तुका न्ही? आनी थंयच त्याच जाग्यार पर्टिकुलर जाग्यार तें हस्ती विसर्जन जातलें. तो जागो बी रेक्टिफाय जाल्लो आसा, लोकांनी सांगिल्लो आसा की ग्रामस्थांनी सांगिल्लें आसा की त्या जाग्यार करचें म्हणून. दुसरी गोश्ट अशी आसा की सातत्यान जे लोक भायले हांगा येतात, कळ्ळें न्ही बाबा, ते आयले जाल्यार कोणा विचारतले म्हणून अशें हांगा संगमेश्वराचो जो उत्सव जाता, जेन्ना जेन्ना शिवरात्री हांगा उत्सव जाता तेका एक कमिटी आसा, तीच कमिटी हांगा हस्ती विसर्जन कमिटी म्हणून कन्सिडर केल्ली आसा, जाचो अध्यक्ष जावन आसा सुप्रज बाब, सुप्रज तारी. सो मुखारलें जें कितें हस्ती विसर्जनाचें जें प्रोसेस आसतलो तो सगळो त्या कमिटी थ्रू जातलो, ज्या कमिटीक हांवूय बी आसा, म्हणटकीर त्या कमिटी थ्रू जातलो अशें हांव तुका सांगूं सोदतां. कारण की लोकांचें जें कितें आसा एप्रोच आसा की हांगा हस्ती विसर्जन जावपाक जाय म्हणून तशेंच जातलें. येस, सांग्यार आसा, ज्या सांग्यार संगमेश्वराच्या नांवाचेर सांगे हें नांव पडलें आनी तें आयज खंय तरी अस्तित्व आयज तुमकां दिश्टी पडटा. फाटले संगमेश्वर जो त्रिवेणी संगमाचेर आयज शंभूचें लिंग खंय तरी हांगा दिसपाक आनी तें देवस्थान हांगा आयज पर्यंत शाबूत आसा. बट ह्या देवस्थानाक कशें आसलें, आमची इन गोवान स्पेशली हेजेर न्यूज केल्लो की अस्थी विसर्जन जें जाता तें भायले लोक, जे सांग्या भायले लोक हाडून खंयच्या खंय अस्थी विसर्जन करताले तीं हाडां सगळें पडटालीं आनी हेजो आमी उजेर जो आसा तो आमी घातल्या नंतर सांगे काउन्सील बॉडी आसतली किंवां श्वेता तारी जे हांगचे काउन्सील वॉर्ड काउन्सील आसतले किंवां आमचो संगमेश्वर जो आसा तेणी हेंच्यान सगळ्यांनी गाजावाजो केलो, एक विशय थंय चर्चे केलो आनी तेज नंतर हांगा खंय तरी सायनबोर्ड लागपाक जाय खंय अस्थ विसर्जन करप आनी कशे पद्दतीन करप, कारण देवस्थान जें आसा तेका देवस्थानाक खंय तरी ठोकर बसपाक जायना हेजे खातीर खंय तरी हांगा डिसिजन एक थाम जालें. आनी आयज संगमेश्वर आसतलो, श्वेता तारी आसतलो, हेंच्यांनी जे वॉटर आसा जे हांगचे कमिटी मेंबर आसतले किंवां स्थानीक लोक आसतले तेंची सकट
हंगा एक खास बैठक घेतली आणि या बैठकीत निर्णय झाला असा की हंगा संगमेश्वराचे हे ती त्रिवेणी संगमाचे अस्थि विसर्जन जावपाक जाय पण कशी पद्धतीने जावपाक जाय पूर्ण हे असा जे स्टडी म्हणजे आम्ही पाठपुरावाचा किंवा बाकीचे हे असा प्री प्लॅन असा तो केला असा हंगा म्युनिसिपालिटीच्या थ्रू हंगा बोर्ड लागतलो आणि त्याचे अंडर थंय सायडींग अस्थि विसर्जन जातले हंगा मेळत थंय अस्थि विसर्जन जावपाना आणि जर मेळत थंय अस्थि विसर्जन जाल्यार कायदेशीर कारवाई हे कमिटीक रायट असा आणि कमिटी घेतली असे त्यांनी निर्णय घेतला असा म्हणटनी एक बरं झालं की आमच्या इन गोवान जेव्हा आवाज केला संगमान आता म्हणलं असा की आवाज केल्यानंतर आम्ही दाखवल्यानंतर सत्य परिस्थिती आज त्याचे खं तरी एक ठाम निर्णय घेऊपा खातीर आज सगळे आमचे संगम असलो किंवा श्वेतातारी असले किंवा सुप्रजितारी जो हांगचो अध्यक्ष असा देवस्थानाचो म्हणटनी यांच्यानी सगळे आज एक निर्णय घेऊन आज अस्थि विसर्जनाक एक वेगळो जागो हांगा नेमला असा इन गोवा खातीर उदय देकर सांगे.